माननीय सभापती, स्पीकर सर, जे कॉलिंग अटेंशन जे मुख्यमंत्रीन जे अनाउंस केला हे फाल आन्सर करतलो, सो इट इज ऑन वेनसडे. जस्ट मातशें कन्फर्म करपाक. या वेनसडे न्हू. या श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa, and especially the patients and their relatives, about non-availability of required implants in cases of accidents and broken bones at the Goa Medical College and Hospital, thereby forcing them to buy implants from the open market at exorbitant rates, thus furthering their trauma. The action the government will take to make these implants available to the patients free of cost. Speaker sir, हे जे कॉलिंग अटेंशन हाडपाचें कारण म्हाका खबर ना. आता CMय ना आनी विश्वजीत बाबूय ना. सो लॉ मिनिस्टर लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टरूय ना. सो हांव 2 मिनटां आनी उलयतां ते बसून. स्पीकर सर, कितें जालें स्पीकर सर, हांव एक केस हाडटा म्हजे कडेन आसा हातीन. आतां सद्याक कालूच ऑनरेबल मिनिस्टरान ब्रेस्ट कॅन्सराचे वॅक्सिनाचे 4.5 लाखाचे हे तो सगळ्याक दिता म्हणटा. आमी सगळे उलयता स्पीकर सर, दिता म्हणटा, पूण इशू कितें आसा खऱ्यांनी ते GMCन हो इशू आसा पळय हो फुडें वचपाचें काम वचपाक जाय स्पीकर सर. आतां आमकां आमचे दीन दयाल स्वस्थ कार्ड केल्लें आसा, DDSY कार्ड, आनी ते कार्डाचेर हांकां तें जावपाक जाय स्पीकर सर. आज म्हाजे कडेन एक हांव केस दिता म्हजे मतदारसंघाची, आनी खूब आहा म्हजे कडेन, एकूच दिता स्पीकर सर. तिचें नांव सरस्वती तुलसीदास सावंत. शी इज 78 years old आनी तिका 17/1/2024 एडमीट केली स्पीकर सर. आनी ती जाणटे जाले कारण ती घरा कडेन पडली आनी तिका हिप बोनाचें घालपाक जाय आसलें. आमचे सरकारांचे भितर हें आसपाक जाय आसलें स्पीकर सर, की हे दिवपाक ते स्पीकर सर. आतां विश्वजीत बाब खूब काम बरें करता स्पीकर सर. हांव नको फायनान्शियल मॅनेजमेंट सारकें ना, वा फायनान्शियलांतल्यान तांकां हेल्प मेळना हें म्हाका खबर ना. पूण हांव ही केस जी आसा हांव कित्याक सांगता स्पीकर सर, तिका मागीर स्पीकर सर तेजे कडेन दीन दयाल कार्डूय आशिल्लें 22002861 स्पीकर सर. आनी तिका हे सगळे जे तिका हिप बोनाचे फ्रॅक्चर जे आशिल्ले हे फ्रॅक्चराचें सामान तिका भायल्यान हाडपाक पडलें सर. तेच लागीं डायस एजन्सीज म्हूण आसा. शी 78 old lady, 78 old lady, आनी तिका 11,300 सामान हाडून पाडून पडलें स्पीकर सर. हांव म्हणना की विश्वजीत बाब काम करना अशें म्हणना, हांव तेजें हॉस्पिटल काम करना, थंय म्हाका दिसता कितें तरी इशू आसतलो. सो आनी हांव साहेब येयल्लो आसा, हांव रिप्लाय मागून परतून हांव उलयतां स्पीकर सर. Request your permission to allow me to answer to this calling attention on Fridays. ओके. पुढे होते 2023-24 वर्षाच्या अनुदानित पुरवणी मागण्याचे दुसरे बॅच सादरीकरण भासाभास आणि मतदान. बावीस तरी अनुदानित पुरवणी मागण्याचेर मुख्यमंत्री मांडच्यो. CM. The supplementary demand for the grant for the year 23-24 second batch. आता आम्ही 22-23 वर्षाच्यो अनुदानित पुरवणी मागण्यो दुसरे बॅच चर्चेत घेऊया. आता मुख्यमंत्री स्टाफ दिवची. Sir, I request to move to leave to introduce the bill number 1 of 2024, the Goa Appropriation Bill 2024. आता 2023-2024 वर्षाच्यो अनुदानित पुरवणी मागण्यो दुसरे बॅच सभागृहाच्या Supplementary. मतदानात घालता. You have to. Sorry, You should take supplementary. the supplementary. हां सारकें सांग. हां बरोबर आसा.
आतां हांव 23-24 वर्सांच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो सभाघराच्या मतदाना खातीर घालतां. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणजे हय स्पिकर सर आमकां उलोवपा जाय. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. प्रश्न असो आसा, सभाघरांत सादर केल्ल्यो 23-24 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो मंजूर करच्यो. जेका मान्य आसा ताणें उलयतात. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. जालें. 22-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो संमत जाल्या. गोंय विनियोग विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्री गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to introduce the bill number 2024, the Goa Appropriation Bill. प्रश्न असो आसा, विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आतां Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभाघरांत मांडटा. मुख्यमंत्री विधेयक विचार करपाचो प्रस्ताव मांडचो. You speak on passing. Sir, I request to move that the bill number 1 of the 2024, the Goa Appropriation Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Yes, high. येस. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालाच. हांव आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. High. High. Consideration stage. येस. उलयतात. येस. स्पिकर सर जे हे सप्लिमेंटरी ग्रांट्स जे मुख्यमंत्रीन जे मांडला, बेसिकली स्पिकर सर इट सीम्स टू बी that it has become like a thumb rule today for the government rather than an exception. And this basically shows not good economics and bad prudent fiscal management. The Chief Minister should know and the government should know that the current जो आज इकॉनॉमीचो जो स्टेटस आहा, that foreign tourist inflow is completely unsatisfactory. The mining operation आज जातले फाल जातले म्हणून जी आमकां आश्वासनां दिलें, this seems to be only on paper. CAG has red flagged several GSTB to death ratios. Now, Speaker sir, the Chief Minister जे what authorized him? Why was the original budgetary allocation, why was this insufficient, and why this abnormality in this budget implementation? The fact that supplementary demands is asked itself shows or speaks volumes. Now, because basically care needs to be taken. Jenna estimate kodayani expenditure, they need to basically care needs to be taken that they are as close as possible. आता हांव मुखेलमंत्री लागीं I want to ask the Honorable Chief Minister that in one particular year around 1,090 crores of grants in 35 departments were asked, out of which जे provision केले 760 crores was not used in that particular in 20 cases. The original provision जे आसलें was about 5,030 crores, but the expenditure that was incurred in that year was 3,221, and there was savings from 5% to 94% in your original budgetary allocation. So, Speaker sir, this shows that it is nothing but bad fiscal management. Maka dista, the department should avoid such unnecessary allocation. Jenna zai tenna goroz ami maka dista a budgetary aid you could divert it. Now I hope that you have taken care and in the current supplementary demands this error is not taken place. Speaker sir, educationaचे जेन्ना उलयतना आज जो facilities आहे, the school facilities, basically they are inappropriate. जावं computer lab, science lab, playground, आज ही सुविधा बारीक जनतेक भुरग्यांक फावो जावपाक जाय आशिल्ली. And basic toilet infrastructure, this also is not in place. Speaker sir, आज जरी तर आमकां उत्तरां मेळ्ळ्यार
1360 of these buildings, 660, there is no structural audit. Whether they are unsafe, what happens to the future of the children, the Honorable Chief Minister needs to explain. बालरथ, जेन्ना बालरथाचे राज मोठो बोवाड जालो आणि त्या वेळार जे म्हज्या मतदारसंघात बाळ्ळीच्या गांवांत जेन्ना ही बालरथाचे जे प्रॉब्लेम जाले आणि जी बस बालरथाची बस जेन्ना ही टॉपल जाली त्या वेळार आमचे केपेंचे आमदार थिंगा पावले, ताबडतोब थिंगा पावले आणि भुरग्यांक जायते भुरग्यांक मार लागलो आणि त्या वेळार जे ड्रायव्हर आशिल्ले ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो स्टिअरिंग लॉक जाला म्हणून, मॅनेजमेंट म्हणपाक लागले की इट इज द एरर ऑफ द ड्रायव्हर मे बी. आज दूख म्हाका जाता सांगपाक, कित्याक आमी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतूय आमी ताबडतोब थिंगा गेले. इतली भुरगीं थिंगा दे वर कंप्लिटली शॅटर्ड विथ द कंडिशन. आणि माननीय मुख्यमंत्रीक हांव हायलायट करपाक सोदता, जी आतांची थिंगा बस आहा इट इज अरावंड 14 years old. मुखायल फॉग लायट पेटना स्पीकर. सकाळ जो आहा काळखांत जे ड्यू जाता आनी तो ड्रायव्हर म्हाका खबर ना नेत्र सूख मेट जाल्या ताका चोवपाक, कित्याक ते मुखायल्या कांय दिसना. दिस इज ऑफिशियली रिटर्न टू मी बाय दॅट पर्टिक्युलर मॅनेजमेंट. आज मॅनेजमेंटाक जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा 1.5 लाख रुपया दिता म्हणून, बट हू चेक्स what is whether this maintenance has been done? Absolutely no one checks. Whether the transport department, who should be hold accountable, कोणा दवरपाचो. आणि आज मुखेलमंत्री सांगपाक सोदता की जे ड्रायव्हराचे पगार वाडयला, बट वॉट इज द एक्चुअल रिझन? दिस इज समथिंग दॅट इज व्हेरी सिरियस. कित्याक जे 365 buses, according to the latest reply that we got today, 365 buses and 87 Kadamba buses are enrolled. They move with this Balrat. And these are very serious issues because zaite various schools engele due almost their rent is not paid to almost 8 crores. Buildings je unsafe hai, 20 are in dilapidated condition. One higher secondary is in dilapidated condition. Because Mukhyamantri ko jenna education portfolio, I think we need to look at this structural audit. This is very important. दुसरे जे स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन द पुलीस, आज म्हाका दिसता जे क्रायम रेट जे वाडला आणि फेटल एक्सिडंट जाता प्रत्येक एक दिसाक स्पीकर सर, प्रत्येक दिसाक एक एक्सिडंट जाता. Why is this? Because of bad road engineering, or I believe that the government should own this responsibility. You can't just blame it on human error. प्रत्येक दिसाक why is this happening? Is it bad engineering or what infrastructure needs to be changed? I believe that the Honorable Chief Minister needs to look at it. जे fatal accidents जाता, we say drink and driving. How many alcohol meters have been provided to the police department? This is a big question mark, Speaker sir. जे म्हाका दिसता आमचे the O Herald, they have reported that Goa has the lowest crime detection, having lowest crime detection because they lack scientific investigation, and the pendency of the cases is 90%. Aj, this is a shocking thing that is happens because je law and order ache je problems ala in the police department. What needs to be taken? Oitay thinga police loka pettay, bara pettay, shopan pettay, hui ametting pettay. So this has to stop. We are setting a bad example. आज jenna you have asked to social welfare. In social welfare, because last time we were promised by the Honorable Chief Minister that he would clear the dues of the COVID victims. Je COVID victim je about 1 crore 14 lakhs, it is still pending. आज जे relief मेळपाक जाय to the marginalized and the unorganized sector. जे हे लोकांक 12.5 crore दिवपाक जाय स्पीकर सर, हे बारीक लोकांचे जनतेचे पयशे कित्याक दिले? म्हाका दिसता these are the latest figures that we have received, Speaker sir. Atal Ashram scheme for ST, SC, OBC, economic weaker section, ही फॉर्म बोलें 9 crore रुपया लोकांना दिवपाक. जेन्ना आमी सोशल वेलफेअराची स्वता प्रत्येक टायमार त्या वेळार आमी सांगता की बाबा गेले पयशे जे दे आर डिपेंडंट ऑन प्रत्येक हुन्याक ते वखदां हाडपाक
गॅस सिलिंडर हाडपाक आमचे कडेन तुमचे कडेन येता आसतले सगळे आमदारा कडेन येता देर इज अ डिले एंड समहाव द प्रायोरिटी ऑफ दीस गव्हर्मेंट इज टू हॅव एन इव्हेंट बट दे डोंट सी स्पीकर सर म्हणजे फक्त आमी सप्लिमेंटरी डिमांड खंयच्या एका मागला पळय न्हू ताजेरूच उलोवचें मागीर सोशल वेलफेअर मागील मग तुवें तूं पूर्ण हाजेर उलयता ना ना हांव सोशल स्पेसिफिकली सोशल वेलफेअर तेच मागतलें होम डिपार्टमेंटाचेरूय उलयता पुलिसांनी उलयला हांव पुलीस आहा चॅक कर खंय पुलीस मागला आमी स्पीकर नंबर 17 पुलीस चेक तू department आसा तेचेर उलय, म्हाजें इतकेंच म्हणणें. वॉट एवर इज मेन्शन आय एम स्पीकिंग ऑन दॅट ओनली अरे तेच उलयता हांव स्पीकर सर हांव अभ्यास करून आयला चॅक केलें स्पीकर सर जे विथ रिगार्ड्स टू जे इलेक्ट्रिसिटी आज जेन्ना सकाळच्या वेळार आमी जेन्ना एक प्रश्न केलेलो दॅट ऑलमोस्ट 1460 crores and we demand that there should be a white paper on all these जे लोक जे हिंगा जे म्हाका दिसता हे बिलां लोकांक जे प्रॉमिस केल्ले मुखेलमंत्री प्रॉमिस केल्ले की दॅट ही वूड नॉट हे जे प्रायस हायक आहा हें करपा ना म्हणून पूण आज कितें जाता स्पीकर सर बारीक जनतेक म्हाका दिसता खूंय ना खूंय प्रयत्न केला स्पीकर सर there seems to be basically जे आउटस्टँडिंग ड्यूज आहाय इरेटीक पावर सप्लाय जो लोकांक जाता तुकाय खबर आहा जेन्ना आमी पावराचे उलयतना दुबाव ना की देर इज अंडरग्राउंड केबलिंग टेकन इन ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज बट जे रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय तें तितून ना रस्त्यार रिइन्स्टेटमेंट ना पूण सगळे फोण मोण गेले म्हज्या मतदारसंघांत सगळ्या कडेन गायले फातोर्डा गेला वेळ्ळे गेला आनी आख्या रस्त फोन उडयले हे रिइन्स्टेटमेंट कोण करतलो स्पीकर सर दीस प्रोविजन हॅड टू बी मेड सो आय रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दॅट वॉट प्रोविजन इज टू मेड विथ रिइन्स्टेटमेंट ऑफ दीस रोड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर हेल्थाचेर उलयतना जे शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स इफ यू लूक देर आर इन साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल देर आर 143 posts that are vacant 157 posts that are on contract basis this is the reply that we are given आज स्पीकर सर जे there are several cases sometimes where discharge is given prematurely because to accommodate serious patients in the ICU तुकाय फोन येता आसतलो that sometimes then we have to tell the health minister or his office but speaker sir the infrastructure that we have created is not enough people are falling sick म्हाका दिसता this is something that is very very important women and childaचे जे लाडली लक्ष्मी जे म्हाका दिसता governor address said about 80,000 beneficiaries have been given but how many in this year have not been given to the extent of almost 12,000 beneficiaries are not given 12,000 beneficiaries of Ladli Lakshmi are waiting for that due that they need because jenna general administration jenna ami uloita त्या वेळार म्हाका दिसता there seems to be a collapse and basically events are happening day in day out how many more events are there I think the honorable chief minister needs to tell us जे MLA led जे PWD चे उलयतना MLA led जे आमगेली ज्यो स्कीमी आहाय दुबाव ना मुखेलमंत्री is signing and giving priority but whether this will happen जी फायल तुका खबर आहा आज one tender that is passed takes almost 8 months to 10 months for they to get the final work order itle these are serious issues because hui na hui म्हाका दिसता that this government has failed with regards jenna there is a mention also of WRD आज जेन्ना म्हादयचे आज जो मोठो इतलो मोठो प्रॉब्लम आसा आनी हो मोठो प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाक आमी स्पेशल सेशनाक उलयल्ले स्पेशल दीस घेतलेलो टुडे द म्हादय कमिटी इज डिफंक्ट इट इज डॉर्मंट इट इज स्लिपींग आनी गेले ते विधानसभेन मुखेलमंत्रीन अनाउन्समेंट केल्लें जे प्रवा म्हणून हें ऑफिस जे सेटअप जालें आज तेजी हाल कितें स्पीकर सर वॉट इज द रियलिटी द रियलिटी इज दॅट we have compromised our Madai because basically chod ulayna pun mukhyamantri kade haंव मागता ki there are a lot of people also whose bills have to be settled in various departments I believe that you should ensure that what supplementaries have been asked are fully je grants to be magla they are fully utilized thank you speaker sir speaker sir supplementary budget म्हणते बजेट जेन्ना सरकार आपल्यान एस्टिमेट केल्ले ताचे परस चड पयशे मोडूंक सोदता
हे प्रेझेंट सप्लिमेंटरी बजेट जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की पयशे कॅपिटल एक्सपेंडिचर म्हणून मोडल्या. म्हळ्यार सरकाराक जाय जाल्यार मेजर डिसिजनां घेवं येतात. आतां सरकाराक हे कसलीं डिसिजनां घेतलीं त्याच्या खातीर हे एडिशनल कोट्यांनी रुपया जाय पडले. आनीक ही खंयची घेवंक जातालीं जी घेवंक ना ती आमच्यान पॉयंट आवट करूं येता. फॉर एग्जाम्पल स्पीकर सर, रिस्टोरेशन ऑफ टेम्पल्स. आतां हेरिटेज टेम्पल्स खूब आसात. 20 कोटी रुपया जाल्यार 2 वर्सां अलॉट जायत आसा. LAQ रिप्लाय अशें म्हणटा की नॉट अ सिंगल रुपी हॅज बीन स्पेंड इन द लास्ट 2 years. देवळां ही सो कसलें रामराज्य हें आतां स्पीकर सर? जंय एक्झिस्टींग देवळांत तुमी इग्नोर करता आनी रामराज्यान कसलें करूंक आयले उठल्या तुमी. सेकंड स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान आपल्या रेडिओ प्रोग्रामान सांगलें की आपूण अयोध्येक धाडटा म्हण देव दर्शनाक. मागीर 20 जानेवारीक ताणें परतें म्हणलें की आपूण हें धाडटलो म्हणून. हांवें एक प्रश्न विचारलो स्पीकर सर, वेदर गव्हर्मेंट इज कन्सिडर्ड प्रोवायडींग सिनियर सिटीजन्स द ऑपॉर्च्युनिटी टू विजीट अयोध्या अंडर द मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना. तुमची रिप्लाय आयल्या नो नॉट येट डिसायडेड. स्पीकर सर, त्या सायडीन आमचो विकास पुरुश पळय म्हणटा आपूण धाडटा म्हणून. सरकार धाडनाका, तो आपूण धाडटा म्हणटा. तो सगळ्या लोकांक त्रासान घालूंक उठला. विश्वजीत, तुजें उलयता बाबा, तुका प्रेज करता हांव आतां. विकास पुरुश म्हणून तो लोकांक धाडटा म्हणून अयोध्येक. सरकार स्कीम काडचे पयलीं तूं धाडटा म्हणून. स्पीकर सर, आतां रिलीजन, कल्चर, हेरिटेज म्हणटा ते सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट टेनेट्स ऑफ गोंयकारपण. आमी ते प्रिजर्व करूंक जाय आनी प्रोपोगेट करूंक जाय. स्पीकर सर, सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी म्हणटा ती एक इल्लिगल बंगल्याच्या अगेन्स्ट स कॅथेड्रलाच्या बफर झोना खातीर झगडटा. तांची झगडी चालू आसतनाच आनी एक IPP प्रोजेक्ट अप्रूव जालो नेक्स्ट टू द अवर लेडी ऑफ मॉन्ट. ताजे सायडीन आनी एक प्रॉपर्टी 17/2 तुमी कन्वर्ट केली. सो स्पीकर सर, एक कितें चल्लां? खंय हेरिटेज तुमी राखतात आनी ही हेरिटेजी खातीर तुमी पयशे मागूंक सोदतात. सो स्पीकर सर, अशें दिसता की जंय जाय थंय तुमी विसरतात. 7th पे कमिशन म्हणटा तें आज मेरेन KTC आनी IDC एम्प्लॉइजांक मेळूंक ना. KTC मागता की आपले PF रिस्टोर करचें 12% टोटल सॅलरीच्या. तांकां म्हाका दिसता 250 नव्यो बसी जाय. फ्लीट एक्सपांड जावंक जाय, पूण ताजे खातीर तुमी पयशे मागूंक ना. अशें दिसता स्पीकर सर की खूब एश्युरन्सीस, चड करून आमचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन सुशेगाद बसला हांगा. ते एश्युरन्सीस कितलीं एश्युरन्सां दिल्या ती सरकार पेंडींग, सरकार ती इग्नोर करता आनी आमदारूय सुशेगाद बसला. स्पीकर सर, आतां मेन एश्युरन्स पेंडींग करपाक कितें सरकाराचो एक्सक्यूज की वी डोंट हॅव मनी. यू डोंट हॅव मनी, पूण सप्लिमेंटरी बजेटान तूं मागत ना. सो स्पीकर, रियलिटी अशी आहा की जे ऑपोजिशन लिडरान सांगला ते भशेन की तुमी इकॉनॉमी मिसमॅनेज करतात आनीक तुमी फक्त इव्हेंट करतात. पूण जाता तितल्या लोकांक तुमी गुंगेन दवरतात की सगळें बरें चल्लां आनी फेस्तां चालूच दवरुया म्हणून. फेस्तां सोंपत नात तुमची स्पीकर सर. एक सोंपता दुसरें स्टार्ट. हांव मातशें मागता स्पीकर सर, हें प्रायम मिनिस्टर बी वतकर ते होल्डिंगां मारपाची कमी करा. ती होल्डिंगां तुमची तोंडां पळोवन लोकांक वाज आयला. फक्त तोंडात दिश्टी पडटा, नवे फोटो, नवी तोंडां. ही कितें आसा स्पीकर सर? एग्रीकल्चर म्हणटा एग्रीकल्चराचेर इतली तुमी होल्डिंग लायली. थंय भितर कांय ना, लोकूच ना फेस्टिवलाक. अरे आतां हो एक्वा येदें व्हडलें जालें, तो एक्वेरियम बरो आहा म्हणटात. नुस्तेकार तो आमचो एकलो कोण भाशण दिवपाक गेलो तो म्हणटा फुडें कोण मनीसूच ना. हें कितें स्पीकर सर? मातशें असलें वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करूं नाकात. म्हाका खबर आहा की इलेक्शना खातीर हें करचें पडटा तुमकां. इलेक्शन जावन तरी पांय पडटा मातशें बंद करा आनी खंय जाय थंय पयशे मातशे मोडा. आतां ते विकसीत भारत म्हणटा तें उगीच जावचें ना इव्हेंट करून. विकसीत भारत करपा खातीर ना जाल्यार प्रधानमंत्र्याक आपयत रावचो पडलो. आमच्या मतदारसंघात प्रधानमंत्री येता आनी विकसीत जावपाक लागला. तशें तुमी मातशें करा. आनी एश्युरन्स कमिटीचें स्पीकर सर मातशें हें करा की आमदार बिमदार अशे सुशेगाद जाले तांकां एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन करप ना. तो कांय घेना, कित्याक घेना तें कळना म्हाका. खंयचें एक एश्युरन्स सरकार पाळना आनी रेजिनाल्ड लॉरेन्स बावडो सुशेगाद आहा. तोय आतां बरो जाला, जड जाला आनी हें आहा कितें तो धादोशी जाला, धादोशी. आनी तोय म्हणटा कितें इन्वेस्ट गोवा. स्पीकर सर, गेले खेपे एक तें हें जावन गेलें कसलें तें फेस्टिवल, तें जावंकूच ना. ताजें कांय जावचे पयलीं इन्वेस्ट गोवा म्हणून नवें हाडलें. थंय इतलें इन्वेस्टमेंट आयलें म्हणून सांगलें, क्वेश्चन घाल्यार कांय मेळना. सो म्हाका स्पीकर सर हें रडगाणें चालू दवरपाचें ना. बाबा तो इव्हेंट तुजो आनी त्या इव्हेंटान रेजिनाल्डाचोय फोटो आहा, तें पळोवन म्हाका आनी वायट दिसता.
तर ताजे डेब्यू फोटोचेर तरी म्हाका पनवत लावपाची नाका म्हणून हांव आतां हाजेरूच बंद करता. पूण स्पिकर सर तुमी बी मातशें सांगा, तुमी त्या दिसा सांगिल्लें आहा ट्रायबल डिपार्टमेंट हें तें तुमकां पसून दिसपाक लागलें. जेन्ना स्पिकर उलोवपाक लागता तेन्ना तुमकां कळूंक जाय कितलें आमचें दुखता आनी कितली एश्युरन्स सरकारची पेंडींग आहा ती. देव बरें करूं. शिवेंजी वेगस. तें सांगना बरें जालें तें जालें. स्पीकर सर, जे भाशेन आतां हे 2023, 2024 सप्लिमेंटरी डिमांड्स घातले, एक्सेप्ट कोतले सगळे आतां, पूण परत हो ब्लू बूक डिमांड्साचो 2024, 2025 आमकां नाका स्पीकर सर. हें आज मातशें सगळ्यांनी एक करपा जाय आनी म्हाका दिसता CMनूय एक बजट जो येतलो मुखार नेक्स्ट फायनान्शियल, he has to make sure that his department makes the budget in such a way that next year हे रिकॉर्डा उरपा जाय. आज आमी सांगताय तें नेक्स्ट इयर आमकां अशें करून सप्लिमेंटरी नाका स्पीकर सर, नाजाल्यार हें सदांच चालू उरतलें. आनी हें जर अशें करून उरली जाल्यार मागीर हें ट्रेंड मोरपा म्हाका दिसता ही हॅज टू टेक दीस स्टेप. सो हो सप्लिमेंटरी डिमांड्स हे पाटी 2023-24 गोंय सरकाराचो लास्ट आसपा जावो. नेक्स्ट इयर सप्लिमेंटरी येवपा शिरी पडना तेन्ना म्हाका दिसता आख्खो डिपार्टमेंट आनी हो सरकारा गेले म्हाका दिसता वी वील एबल टू एटलीस्ट इवॅल्युएट वॉट दे आर डुईंग. नेक्स्ट स्पीकर सर, जे फंड्स आमी एलोकेट करता ते फंड्स आतां आमी चोयतले जाल्यार 2 वर्स पयले जे CAG रिपोर्ट येता, जे एनालिसीस येता, 60% ऑफ द फंड्स इज युटिलायज्ड, 55% फंड्स इज युटिलायज्ड, 40% नॉट युटिलायज्ड स्पीकर सर. I think it is very important. I can take only example of electricity power department as an example because they also praise themselves and let us also praise. Maximum utilization of funds is done by that department. If one department in our government can utilize so much of funds which is allotted, why the other departments are not able to utilize? So maksada implement korpache ami target घेवपा जाय that whatever funds are going to be allotted for this budget, PWD, WRT must ensure that 80-90% of the funds, otherwise you have to put up a system in place. कित्याक जायना हें? सो स्पीकर सर, हे वर्क ऑर्डर्स म्हणटाय त्यो भायर येवपाक जाय. सगळें खबर आहा इलेक्शन येवपा आहा, सो 60 days वो कितें दीस आहाय तितले आमकां वर्क ऑर्डर त्या दिसान मेळपाना. सगळें खबर आहा आनी कितें जावपा आहा. सो हे फायनान्शियल इयरा सगळें कितें ते उमके दीस उणी जातले ते सगळ्यांक खबर आहा. सो ते दीस एकोमोडेट करून वर्क ऑर्डर्स हे फायनान्शियल इयराच्यो नेक्स्ट इयर 31st March जाचे पयलीं येवपाक जायो आनी 80-90% all the budgets has to be utilized. So there is no question that budget is remaining. Same way speaker sir, आता हे बजेटान वी हॅव टू एम्फसायज 37th नॅशनल गेम्स ज्यो जाले त्यो गोंय जाल्ल्यो स्पीकर सर. सो गोंय इतले भुरगे पार्टिसिपेशन जाल्ले स्पीकर सर, वी हॅव टू मेक शुअर की नेक्स्ट इयर, आय मीन दीस इयर 38th नॅशनल गेम्स जे जातले ते उत्तराखंड जातले. ताजी बजेट आसपाक जाय सगळे भुरग्यांक ना कसलो फायदो स्पीकर सर. बिकॉज गोवा स्टेटान आज 37th नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो, आमगे भुरग्यांक इतली पार्टिसिपेशन मेळ्ळें. नाव दे आर रेडी टू पार्टिसिपेट फॉर द 38th. पूण आमकां पयशे आसनाय. हे पयशे सिक्युअर जावपाकूच जाय. कित्याक स्पीकर सर, गेल त्या बजेटांत आमी चिंतू ना कडेन जातलें. कित्याक हे भुरगे आमकां मेळटले म्हूण चोवपाक गेले जाल्यार आतां इंटर स्कूल रांची गेम जाले, भुरग्यांक आमकां धाडपाक पयशे आसनाय. पेरंट्स रेडी आसल्यो पयशे दिवपाक, पूण आमगे ह्या वाटेनसून अप्रुवल्सूय जायनाय. सो हे येत्या वर्साकूय इंटर स्कूल आसतलें. सो हे सगळें जावपा जाय. नाजाल्यार स्पीकर सर, समवे देर इज अ फेलियर. वॉट इज द पॉयंट? येदोल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी केलो 37 नॅशनल गेम्साक, आनी आतां ती भुरगीं सगळीं रेडी आहाय. आनी कांय बरी ती भुरगीं, दे आर सो टॅलेंटेड, दे आर रेडी टू टेक एंड दे आर रेडी टू पार्टिसिपेट. बट आमकां पयशे नाय, भुरग्यां पासत पयशे नाय. पूण हे फ्लायओवर, वेस्टर्न बायपास आनी हेजे पयशे कोट्यांनी, आतां 600 कोटी थिंग ONGC को घायले. ही एल्टन सांगतालो, एल्टना बरी खबर आसत ती, कित्याक तो आतां पासवे मारीत आसता थिंगा आसता. पूण कितें म्हूण जावं हितू पयशे घायले थिंगा स्पीकर सर. सो हे पयशे जरी तर ते आतांचे आतां हाल म्हळ्यार आनी कडेन वाडटले हितू ते आतां तेम सांगपाचें. सो लेट अस सी स्पीकर सर, दीस मनी हॅज टू बी पूट करेक्टली स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बजेट आमकां हाडून आमगे नॅशनल गेम्सां भुरग्यांक देखून धाडूं जाता स्पीकर सर. हे आमगे बजेट म्हणटा तें दीस इज वी हॅव टू प्लॅन. सेंट्रल म्हणटा तो फकत इव्हेंटू करपाकू. सेम वे स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू एड्युकेशन स्पीकर सर, व्हेरी स्पेसिफीक सगल्यो अंगणवाड्यो अपग्रेड करपा जायो. सगळे आमगेले जे न्यू स्कूल्स आहाय आतां, जी आतां NEP बारार लिंक जातली, गांवच सांगत तुका विलेज लेवल schools has to be upgraded speaker sir. हे आम सांगोन थकले speaker sir. This has to be put somewhere. We have to stop speaker sir. Secondly, when it comes to education speaker sir, NOCs जे उरलो आहे pending, टीचर्स हांगे NOC मेळनाय स्पीकर सर. हे स्कुलांनी
टिचर्स रावताय एम्प्लॉय जावपाक कितें जाल्यार फायनल करपाक जाय दीस 2024-2025 बजेट हॅज टू क्लोज दीस टॉपिक्स वी शूड नॉट रिपीट दीस बिकॉज दीस इज अ रिक्वेस्ट वेर एड्युकेशन इज कन्सर्न जितले पेंडिंग आहाय तुम दियाय आनी क्लियर कराय लेट पीपल गेट जॉब्स लेट द स्कूल स्टार्ट गेटिंग अपग्रेडेड स्पीकर सर बाल रथ बसीस ऑलरेडी LOP उलयलो तेचे कंडिशन्स हांव ते कंडिशनाचे उलयना ते अपग्रेड कराय स्पीकर सर तेंची प्रॉब्लम सगळ्यांक खबर आहा द प्रॉब्लम इज ते ड्रायव्हर कोटेशन हाडून दिताय स्कुला कडेन ते स्कूल मागीर ते कोटेशन अप्रूव कोता कोना त्यो सगळ्यो गजाली ह्यो बस आम मेंटेन करुया न्हू स्पीकर सर आम कदंबा कोताय मेंटेन आम सगळे आम कोताय आमच्या आंगार घेया स्पीकर सर भुरग्यां पासो तें तूं हांव कोण बॉल पास करून फायदो ना स्पीकर सर वी हॅव टू फायंड अ सोल्युशन बालरथ बस आम मेंटेन करुया आंगार घेया आनी स्पीकर सर कितलींशीं स्कुलां आतां बंद पडलीं स्पीकर सर बिकॉज देर आर नो बसीस मुगे कोरमणी इस्कॉल आहा सेक्रेट हार्ट ऑफ जीसस हाय स्कूल स्पीकर सर थिंग बस ना भुरगीं ड्रॉप जाताय गेल्या त्या वर्साकूय ड्रॉप जालीं ह्या वर्साकूय ड्रॉप जाताय मुगे रिक्वेस्ट स्पीकर सर ह्या बजेटां म्हाका एक बस दिवची ते बालरथ बस कार्मोना आमगे सेक्रेट हार्ट ऑफ जीसस हाय स्कूल आहा स्पीकर सर सेम वे स्पीकर सर पंचायत रिलेटेड हांवें ऑलरेडी पंचायत मिनिस्टराक सांगलो इज व्हेरी कायंड पूण ह्या बजेटाक मातशें ते पयशे घालाय आमकां सुराले पंचायत घर बांदपा जाय ऑलरेडी अमेंडमेंट हाडला that amendment which is being brought it is going to help us to build that Seraulim panchayat घर so आमकां ते फंड दिवचे स्पीकर सर so that we can clear that police स्पीकर सर 60%चेर कोलवा पुलीस स्टेशन चलता स्पीकर सर कित्याक चलता कितें म्हाका कांय कोणा स्पीकर सर आनी चलत ते कासार जाताय स्पीकर सर आनी ते कासार जावन मागीर तांकां तो रिपोर्ट बरोवपाक कोणा स्पीकर सर बिकॉज दे आर टायर्ड तांकां खबर ना मनीस हूंय मोता आनी हूंय कितें बरयताय स्पीकर सर कित्याक ते टायर्ड जाला आसताय सो तांकां खबर ना स्पीकर सर हे प्रॉब्लम जाला स्पीकर सर आतां आनी हेजें इन्वेस्टिगेशनूय जावपा जाय खरें टायर्ड आय वो कितें कोताय ते थर्ड स्पीकर सर हेल्था सर्विसीस स्पीकर सर आय थिंक हांव आनी चड उलयना हेल्थाचेर आमगे जो मॉडल आहा दिल्ली मॉडल मान्य जायना स्पीकर सर पूण मुगे फूल थँक आहा हेल्थ मिनिस्टराक की गोवा मॉडल करपाक स्पीकर सर ते गोवा मॉडला आमगे चालू आहा पूण तितू ते मॉडल आहा स्पीकर सर ते सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ना तें घालूं जाय ते मॉडला स्पीकर सर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरां स्पीकर सर कॅटरॅक्ट ऑपरेशन दवरूं जाय प्रत्येक हितू एक एमर्जन्सी केअर सेंटर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरां एमर्जन्सी केअर सेंटर म्हाका कोण दीत म्हूण स्पीकर सर पूण हांव सेल्फीश जावपा जायना म्हाका कोण दी तांकांय दिवपा जाय तांकांय ते तुगेले गांवां करूं जाय स्पीकर सर सो आय थिंक हे हेल्थ मॉडल करुया गोंयच मॉडल आमगे दिल्ली मॉडल करपा नाका तुमकां प्रॉब्लम ना बट म्हाका सदां वी हॅव टू तितू थोड्यो वस्त नाय सो त्यो वस्त घालूं जायो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एड करुया आमगे ECS तें म्हाका कोण दीत म्हणला तेंय एड करुया येलो डायलिसीस युनिट कोण दीत म्हणला सो आय एम फुल्ली विथ द हेल्थ मिनिस्टर टू मेक गोवाज हेल्थ मॉडल आमगे दिल्ली मॉडला भाशेन कंपेर करस न्हू तुगे करुया बट म्हाका सगळे कोण जे म्हाका कोता ते सगळे गोंयचे पासत करप डायलिसीस युनिट म्हाका कोण दीत म्हणला ECS कोण दीत म्हणला सो आय एम फुल्ली रेडी टू हेल्प दी हेल्थ मिनिस्टर सो दॅट वी कॅन मेक दीस गोवा मॉडल स्पीकर सर ह्यो जायत्यो गोश्ट्यो आहा हांव थोडें लास्ट वायंड अप कोता पोर्ट्साचेर स्पीकर सर बिटोना जे आमगे बिल्डींग आहा ते बिल्डींग बिटोना ती कॉलेज करपाक आनी फूल फ्लेज करपाक मॅरिटायम कॉलेज करपाक आय थिंक लेट अस डू इट स्पीकर सर आय कम फ्रॉम द मॅरिटायम फील्ड आनी लेट अस इंट्रोड्यूस देर इज लॉट ऑफ पोटेंशियल फॉर मॅरिटायम सेगमेंट लॉट ऑफ पीपल आर रेडी टू कम टू गोवा इन्वेस्ट we are organizing a lot of programs so that people can come and invest in Goa. पूण आम ह्यो फॅसिलिटीज दिवपा जाय स्पीकर सर MMD जाय स्पीकर सर वास्को आमकां हें सांगलो आम मॅरिटायम हितू सो MMD फुलफील करपा वो रिक्वेस्ट ह्या वर्सा आम करया स्पीकर सर MMDचो वी हॅव ऑल्सो स्पोकन टू श्रीपद भाऊ लास्ट म्हणटा तें स्पीकर सर टुरिजम रिलेटेड आनी वॉटर रिसोर्सीस स्पीकर सर मादया सगळे उलयले पूण मुगे ती वार्का क्रीक आनी कोलवा क्रीक हेजी वास माता स्पीकर ही साफ जायना आनी सगळे मुठाय हांव साफ करना स्पीकर सर हांवें साफ करपाची क्रिकू हांवें सोल्युशन दिलो ती सोल्युशन मार्गे मुठाय ते हांवें जिओ प्लग करपाक जिओ बॅग्स घान रिवर साला दाखयलें ते प्लग करूं जाता पूण इतली म्हारग बरें म्हारग न्हू जाता सवाय सोल्युशन तूं माडाय न्हू स्पीकर सर आतां कोलवा क्रीक मेळा आहा हांवें सांगिल्लें मानाय घालया म्हयन्या आनी ते साफ करया ओपन करया मॅन्युअली क्रीक म्हारग आहा म्हणटाय गोडे 15 लाख रुपये जाय म्हयन्याक सॉरी 15 लाख म्हारग दिसता जाल्यार तुम सोल्युशन पूण हाडाय हिंग कोण येताय इतू वर्सां हेंगे अंकल सगल्यांनी 30 वर्स ते क्रीक पाड करून दवरलो आहा स्पीकर सर युरी आसता अंकल म्हणटरी पूण कितें करया स्पीकर सर आतां सगळे भुरगे उठ्ठाय आनी मुजे चोटाय पूण स्पीकर सर काय आमगे वी हॅव टू क्लीन दॅट क्रीक न्हू स्पीकर सर सो आय थिंक लेट अस युनायटेडली वर्क स्पीकर सर टुरिजम इज अनदर बीग सेगमेंट आख्खे टुरिजम कोस्ट म्हाका लागता
आम इतली रेव्हेन्यू हाड दिता ह्या सरकारा स्पीकर सर आम इतली रेव्हेन्यू हाडून म्हाका खबर आसना टुरिजमा बाट खूंच कोणा दिता ते स्पीकर सर दिस इज अ बिग प्रॉब्लम अँड आय थिंक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हो बिगस्ट प्रॉब्लम हांव नको रुलींग आहा तेंक खबर मेळटा जाल्यार पूण स्पीकर सर निलेश काब्राल. हांव फकत मागता कितें गॅजेट काब्राल. नोटिफिकेशन येता कितें बाटाक तुम कोताय कितेंय तुम जोरी तोरी ट्रान्सफर कोताय बसून घे. ट्रान्सफर ऑर्डर येताय ह्यो सगळी नोटिफिकेशनां गॅजेट तुम सगळे आमदारां ईमेल करचो एक ऑटो सिस्टम घालचो सो दॅट वी कम टू नो so that we all come to know what is happening because it is in public domain but it doesn't take an additional steps because sir if you put everybody in copy and you send things so that we can get information kit zada tugele constituency tugele tourism department and वस्त टेंडर गेल्यो आणि टेंडर झाले टेंडर कोताय स्पीकर सर श्री निलेश काब्राल. we have to follow some बसून घे, systematic approach आमदारा खबर आसना फिशरीजा मुनीस येताय आणि थिंग गोर मार्किंग कोताय सीआरझेड आमदार मुळे तो कित्याक दवरलो तुम्ही वाय आर वी वेगळ्याच बसून घे आता. यू हॅव टू इन्फॉर्म स्पीकर सर सो ह्यो गोष्टी निलेश काब्राल. इन्क्लूड करपा जायो बस. सदा दिस इज चल. द एंड ऑफ दिस Next. वॉट एवर आय हॅड टू स्पीक स्पीकर सर थँक्यू Speaker, sir, first of all, I'd like to congratulate Honorable Chief Minister for bringing in new capital budget heads, whether it is revenue or capital, inside this supplementary demand. But Speaker, sir, I just first of all congratulate him for PWD. He has brought in central under NRDC money for rejuvenating Zuari River, and he has made a provision for 150 crores, 15 crores. But I would only like to see that the statement जो आसा मातशें टोटलिंग मातशें चुकला. तर 25,000 कोटी जे 2,000 बरयला पळय इफ यू गो टू सी टोटल मातसो सारको करपाक जाय दिसता म्हाका तो मातसो सारको करून घेवचो सीएमाक मातसो रिक्वेस्ट करता. दुसरी गोष्टी आसा पेज नंबर 14 पब्लीक वर्क्सान टोटल कॅपिटल एक्सपेंडिचर इफ यू सी द टोटल इज झिरो रॉंग आसा मातशें पळय स्पीकर सर बट रिवर जुवारी रिवर इन गोवा NRCP अंडर ताणें जे ग्रांट हाडपाचो प्रयत्न केला आनी तो घालता ताका कॅपिटल बजेटाक जे प्रोविजन दवरलेलें आसा म्हाका दिसता आनीक आमकां पयशे हाडूंक पडटले कित्याक जुवारी रिवर जे आसा हे खूब कडेन त्रास जाता आनी खूब कडेन ते सारके करपाक जाय सो सेंट्रल जे पयशे आसा जाल्यार म्हाका दिसता आनी हाडूंक पडटले स्पीकर सर रेव्हेन्यू जे हांव पळयतालो स्पीकर सर ताका एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसीसाक 1 रुपया चुकून लागलो 1,000 रुपया म्हणून दाखयला हांव इतले सीएमाक विचारूंक सोदता की रुका अंडर नॉर्थ गोवा एडमिनिस्ट्रेशन सावथ गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान पयशे पंचायतीचे आनी म्युनिसिपालिटीचे घेतलेले ते आज पासून तांकां परतून करूं ना स्पीकर सर ते मातशें सीएमान लक्ष घाल कित्याक नॉर्थ गोवाचे तुमी घातला हांगा थोडेसे पयशे पूण सावथ गोवा कांयच घालूं ना पूण रेव्हेन्यू बजेटानूच 1,000 रुपया घातला ते पयशे स्पीकर सर ते लोकांक तेंचे पयशे स्पीकर सर हांव म्हाका दिसता हो इशू परतून हाडपाचो प्रयत्न करतालो सीएमाक आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आज ना सो हो रेव्हेन्यू मिनिस्टर ना म्हणून सीएमाक सांगता तेंचे म्हजे मतदारसंघान पयलींच म्युनिसिपालिटीचे ऑक्ट्राय काडल्या आनी तांकां रुका अंडर जांकां रेग्युलरायझेशन केलां ऑलमोस्ट 65 लाख रुपीज कुंचोरे म्युनिसिपालिटी दिवपाक जाय शेल्डे पंचायतीचे ऑलमोस्ट 55 लाख रुपीज दिवपाक जाय स्पीकर सर एक बरी गोष्ट केल्ली आसा पूण पयशे कलेक्ट केल्या ते तांकां दिवपाक जाय आनी हांवें जेन्ना पळयताले पंचायती मिनिस्टरानूय तांकां दिवपाचो प्रोविजनूय करूं ना आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टराचेर दिवपाचें प्रोविजन करूं ना एटलिस्ट आतां फुडल्या बजेटान हे घालचे तांकां ग्रांट इन एड ना स्पीकर सर ग्रांट इन एड म्हणटा तो हांवें पळयला कोणाक दिवपाक पंचायत मिनिस्ट्रीन कोणाक जाय तांकां दिता कोणाक नाका ते दिना पूण हो सिस्टम मातसो फुडल्या बजेटान आतां हो म्हणटा सप्लिमेंटरी बजेट आतां दितले दिसले म्हाका स्पीकर सर पूण ते दिना पूण फुडल्या बजेटान ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून तेंचे जे कायदेशीर पयशे आसा रुखाचे अंडर कलेक्ट केला रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तांकां दिवपाचें मातशें प्रोविजन करचें कित्याक अशें जर करना तर तुवें ऑक्ट्रॉय बंद केला आनी खूब सगळे गोश्टी बंद केल्या तेंचे स्वताचे पयशे जे तांकां मेळपाक जाय जर आमी प्रोविजन करना जाल्यार कशें जातलें स्पीकर सर कांय उलयना मागीर फुडें मागीर उलोवपाचो ऑपॉर्च्युनिटी आसतली पूण हें करेक्शन मातशें करचें अशें रिक्वेस्ट करता कित्याक हो जो बूक आसा तो रिकॉर्डाक उरता टोटलिंगान पेज नंबर पळय सांगला हांवें टोटलिंगान ना पेज नंबर सांगला मरे PWDचे हितू आसा पळय तो State का 14? 14 14 पेज नंबर टोटल कॅपिटल एक्सपेंडिचर वयर पळय स्पीकर सर ते वयर कितें बरयला आनी सकयल टोटल कसो मारला तो पळय लॅक्सांनी आनी कसो जाला तो मागीर फक्त 250 लाख जातले ते
सो एनी खूब अशें आसा बुकान खूब मिस्टेकी आसा ते मातशें अनेकदां ऑनरेबल सेवन वाचच्यो आनी सारके करून घेवच्यो अशें रिक्वेस्ट करता 14 Next. वयर कितें आसा थँक्यू स्पीकर श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, the budget pass केलो तेन्ना हांवें सांगलेलें they will come with a supplementary budget, and they come with a supplementary budget. I'll speak on demand 85, that RDA चे आमचे कितले proposal वयतात थिंगा वर्सा pending आसा. See, I don't mind you increasing the budget, but budget should be realistic, looking at the proposals and what can be done, what is pending. कित्याक आमचे मागीर वर्सान उरता मागीर परत धाडटात रिवायज कर आनी परत धाड आनी अशें गुणवता फायल. So, lokache, what is the purpose of RDA? Not to pay salaries of the staff, at least, and not the running cost of RDA office, but at least the budget should make provision for consideration of the proposals, and we can definitely meet the demands of across the constituencies. In 56, demand 56 information, it's almost double which you are asking. But in information department, I think that lot of the money is being spent on events. And this event is causing loss and imbalance in your development projects. I think that if the government takes measures to show us how the budgetary allocation was actually spent on what was projected earlier for what it was to be put, and it was not after post facto approvals and having these events, I think it can be a healthy budget, and we will not have to go in for supplementary budget. In the tourism sector, that is demand number 78, a supplementary demand of 5,000 has been asked. I only want to point out there is uncontrolled these guest houses which are causing loss of revenue to the government. It's also causing loss of income which can be appropriated by the tourism department. You know of the recent 2 days back that murder of that Punjabi businessman which has taken place. And the statement of the police is he was involved in hospitality industry, renting out luxury villas. So if he was doing kind of business from 2015, which they say, and there was no registration, no records of these visitors who came, who stayed there and who have gone, and they're giving out. Imagine, because these bungalows, I know, even in my constituency, there are some bungalows which are being rented out per day for lakhs of rupees. But the department gets nothing out of the whole thing. They're not even registered under commercial trade or are getting trade licenses. So naturally, they will not get from the tourism department under Tourism Trade Act. So Tej, I make a suggestion to the government that please make sure that, because you will not require to go in for supplementary budget, increase your demands when you can recover the money from these kind of leakages which take place. We have had a footfall of tourists. You hear the hoteliers complaining that tourists namun, but when you go out, you see a lot of people driving their vehicles, coming on the beaches, because they are all staying in these kind of guest houses which are not even registered. You can book them on the internet, you can come and stay and go. Nobody knows who has come and gone. This kind of situations will threaten the local population, because you never know what kind of crime rate increases with these people being around. Thank you. श्री विरेश बोरकर. स्पीकर सर, ह्या सप्लिमेंटरी बजेटान खूब कितें घातलां आनी खूब कितें मांडलां, पूण स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, आमचो बांबोळेचो ओवरब्रीज करपाचो आसलो फुलांची खुर्सा कडेन, आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. गेल्या त्या बजेटान आसलें आनी म्हाका खबर ना आतां फुडें कितें जातलें तें, कित्याक एवरी टायम फुडें दुखलीत आसा. सो तो बेगानच्या बेगान जावचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर. तशेंच आतां हेल्थाच्या बाबतींत आमी GMC पळयता, GMCन जी कंडिशन आहा, फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक सोदता, कॅज्युलिटीचे वयले सिलींग जे आसा ते पडलेलेच आसा. आनी एवरी टायम हेच्या पयलूय मिनिस्टराकूय सांगलेलें की ते सिलिंगाचे कितें तरी करपाक जाय म्हणून. पळोवपाक सारकें बुरशें दिसता स्पीकर सर. आनी मेन एंट्रन्स जे आसा ते कॅज्युलिटीचे आसा. तशेंच जेन्ना आमी बाकीचे बेड्स पळयता, आयज कॅज्युलिटीचेर इतलो लोड पडलेलो आसा. बाकीचे कलिग्सान सांगलां, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, बाकीचे हॉस्पिटल्स, तेंचे सगळे जे पेशंट आसता ते GMCन हाडून दवरिता. सो हे जे लोड आसा तो कॅज्युलिटी आख्खी भरलेली आसता, भायर दवरचे पडटा. थोडे पेशंट भायर पासून उरता. हांव प्रत्यक्षात वचून पळयता. सो खंय ना खंय कितें ना कितें करपाचें पडटलें स्पीकर सर. तशेंच आमी GMCचो जो मेंटेनन्स आसा, आयज खूब कडेन
गेले ते फावटी हांवें सांगलेलें खूब कडेन मेंटेनन्स करपाक जाय. जे बिल्डिंग्स जावं GSIDC अंडर खूब मेंटेनन्स आसा ते मेंटेनन्स कॉस्ट कोण बेर करता कितें करता खबर ना, मात ते खंय ना खंय जायना. तशेंच सुपर स्पेशलिटी आयज येदो व्हडलो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बांदलेलो आसा. कितले ते फावट आमकां कंप्लेन्स येयली ते म्हणजे लिफ्टीची. लिफ्ट चलत ना खंय, एकूच लिफ्ट चलता, बाकीचे लिफ्ट चलना. कितें लिफ्ट आसा पण एकूच लिफ्ट चलता. सो येदो व्हडलो ब्लॉक बांदला तोय सारको ना. तेजे लास्ट टायम सिलिंगूय पडलेले तेंय पळयलां. सो जे मेंटेनन्स आसा जावं तितून फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय, जावं OT करपाक जाय, बाकीची फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय. ते इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत कित्याक जावंक ना. एवरी टायम ते सांगता आमी इम्प्लिमेंट करता केन्ना जातलें हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. कारण एवरी टायम बजेटानूय घालता, बजेटा फुडेंनूय ते कांयच जायना. स्पिकर सर, आमी मंडूर आमचो जो हेल्थ सेंटर आसा हेच्या पयलू हांवें रिटर्न मेमोरेंडमूय दिल्लें मिनिस्टराकूय की हो हेल्थ सेंटरान जो लेबर रूम आसा न्यू हेल्थ सेंटर बांदलेलें, पण आतां ताका ऑलमोस्ट वर्सां जालीं, पण आजून पर्यंत ताका लेबर रूम जो आसा तो पयलींच्यान आसलो तो आजून पर्यंत जाल्लो ना. तशेंच एम्ब्युलन्स प्रोवायड करपाच्यो, एम्ब्युलन्स थंय जाय आसा त्यो एम्ब्युलन्सीचे मेमोरेंडम दिला, बट तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. बाकीच्यो फॅसिलिटीजूय पेंडींग उरलेल्यो आसा. सो हें खंय ना खंय बेग्यानच्या बेगीन जावपाक जाय स्पिकर सर. मात हितून बजेटान हे सप्लिमेंटरी बजेटान जें घातलां त्या प्रमाणे म्हाका तर दिसना. स्पिकर सर, स्मार्ट सिटी तुमी पळयता आसतना स्मार्ट सिटी एवरी टायम स्मार्ट सिटीचो इश्यू येता. जे काम आसा ते काम स्लो जायत आसा. तें खंयच्या टायमार जातलें कितें जातलें तें आजून पर्यंत जावंक ना. एकामेकाचेर ब्लेम गेम ही चालूच आसा, बट तें कंप्लीटूच जायना. तशेंच मेंटेनन्स ऑफ बिल्डिंग्स. आतां गव्हर्मेंटाच्यो जितल्यो बिल्डिंग्यो आसा, फॉर एग्जाम्पल आमची जुंता हावस हेच्या पयलूय सांगलेलें, हालींच तेजे लिफ्ट मोडोन पडली, लिफ्ट 15-20 दीस बंद पडली. सो हे मेंटेनन्स कोण करतले? मेंटेनन्साक आपयल्यार हो तेजेर घालता, हो तेजेर घालता, बट तो टायमली मेंटेनन्स म्हटल्यार एक दीस ओके, 2 दीस ओके, पण 15 दीस 15-16 दीस म्हटल्यार 4th फ्लोराचेर 5th फ्लोराचेर वयचें पडटा स्पिकर सर. सो हे मेंटेनन्स सारकें जायना स्पिकर सर. स्पिकर सर, फिशरीज, आतां हांव फिशरीजाचो सप्लिमेंटरी पळयतालो, फिशरीजान सप्लिमेंटरी घातला, पण एक सांगपाक सोदतां, जे सबसिडीज आसा फिशर फोक्सांक सबसिडीज मेळटा, आतां कितलींशीं वर्सां जालीं ती सबसिडीज आजून पर्यंत मेळना. ते पेट्रोल नाल्यार डिझल अलावन्स जे आसा ते अलावन्साचे 4 वर्सां थोड्यांक जाल्या, थोड्यांक 3 वर्सां जाल्या. ते अलावन्स कित्याक क्लियर जायना? एवरी टायम फुडें दुखलिता. सो हें जावपाक जायना, तांकां टायमली ते सबसिडी मेळपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हांवें गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो की आमचो जो गोपाकापट्टणम पोर्ट जो आसा तो गोपाकापट्टणम पोर्टाची एक रिसर्च जावची, स्टडी जावची, पण डिमांड घातलो, मेमोरेंडम घातले, मात आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. आनी ह्या सप्लिमेंटरी बजेटानूय आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक व्हडलें कांय ना. स्पिकर सर, आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, आतां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान आमकां खुबशे इश्यूज जाता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जे लँड एक्विजिशन केलें अंडर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, हे लँड एक्विजिशनाचे कितलेशे जाणांचे जे पयशे दिवपाचे आसा ते आजून पर्यंत दिल्ले ना. जे कंपन्सेशन तांकां दिवपाचें आसा तें आजून पर्यंत दिल्लें ना. सो हें फुडें दुखलाच आसा. आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक सप्लिमेंटरी डिमांडानूय तितून चड कांयच घातलेलें ना. स्पिकर सर, पंचायत, आतां पंचायतीन तुमी पळयता आसतले GIA फंड आसता, मात GIA फंड जो आसा हो पंचायतीचो आजून पर्यंत कितलेशे पंचायत, आतां आमच्या पंचायतींची सगळे पंचायत एकूय पंचायती घेवंक ना जो GIA क्लियरन्स आसा. हांव नको कित्याक लागून चलता तें, आनी हांगा पासून तें कांयच दाखयना म्हणजे सप्लिमेंट डिमांडान. सो GIAचो फंड कित्याक होल्डार दवरला आनी कित्याक लागून मेळना? जी बारीक पंचायत लेवलाचेर कामां जावपाक जाय तेजो पोज आमचेर येता, कित्याक पंचायत लेवलाचेर कामांच जावपाक पावना, पेंडींग उरल्या. स्पिकर सर, जे स्पोर्ट्साच्या बाबतींत उलयता, स्पोर्ट्स जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पळयता, आतां आमच्या तितून गोवा वेल्या गांवांत एक फुटबॉल ग्रावंड आसा आमचो, आनी कितलींशीं वर्सां जालीं, आतां कमीत कमी म्हाका दिसता 15-16 वर्सां जालीं ताका, तो आजून पर्यंत कंप्लीट जायना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां, तांकांय सांगलां की बाबा हें जावपाक जाय, मात फुडें दुखलीत आसा. आतां केन्ना कंप्लीट जातलो? आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी घडोवपाक जाय, फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा, बट केन्ना जातले हेजोय प्रश्न आसा, प्रश्न आसा. कित्याक एवरी इयर ते सांगतात फुडल्या वर्स जातलो म्हणून आजून फुडल्या वर्स येत ना. स्पिकर सर, सोशल वेलफेअर, आतां जो आमचो डिपार्टमेंट आसा, आतां कितलेशे बेनिफिशरीज आसा तांकां 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने थोड्यांक पयशे दिना. ती आमकां येवन विचारता, हे सगळे कलिग्सांनीय सांगलेलें आसा, ती आमकां येवन विचारता, सगळ्या आमदारांक विचारता आसतले. सो ते केन्ना जातले? कित्याक 1 म्हयनो दवरता, ओके, 2 म्हयने 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने म्हणजे अशें फुडें दुखलीत रावले, नाल्यार वांगडात ते 6व्या म्हयन्यान येतले, 6 म्हयने लागतले. सो तांकां एक जो हें आसा की आमकां बेनिफीट मेळटा तो मेळपाक जाय टायमार म्हणून तो मेळत ना. स्पिकर सर, तशेंच आतां ट्रान्सपोर्टाचेर वयता. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान लास्ट टायम एश्युरन्स दिले, तेच्या पयलूय जे एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर जावं हेजेर सांगलेलें की आमी 100 बजेटरी एलोकेशन दिल्लें की 100 EV बसीज येतल्यो म्हणून.
आतां गेले ते असेंब्ली जाले तेच्या पयलींची असेंब्ली जाली आतां 2 वर्सां जाली कंटिन्युअसली हेंच आयकोंक येता पण अजून पर्यंत त्यो 100 EV बसीज अजून पर्यंत कित्याक येयना केन्ना येतल्यो कित्याक हो जो ट्रान्सपोर्टेशन फॅसिलिटी आसा आयज खंय ना खंय लॅक जाता आनी आमकां ती ट्रान्सपोर्ट टायम टू टायम मेळना आनी कितलोसो डिमांड सगळ्यांकूच डिमांड आसा कदंबा बसीचो जो ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीचो तशेंच टॅक्सीकारांचो जो विशय आसा आयज खंय ना खंय तोय सुटावो करपाक जाय कारण जो बेनिफीट तांकां मेळपाक जाय आयज तो मेळना आनी ट्युरिजम डावन पडलेल्यान तुमकां खबर आसा ट्युरिजम सकयल देंवला ताका लागून खंय ना खंय आमकां इम्प्लिमेंट करूंक जाय स्पिकर सर WRD 2 मिनटां स्पिकर सर WRD डिपार्टमेंटाची जी कामां आसा आयज सप्लिमेंटरी डिमांडान WRD खूब कमी हें आसा जो फंड एलोकेट केला आनी कितलींशीं कामां पयलुची कामां पेंडींग उरल्या ही कामां कशी जातली जेन्ना WRD डिपार्टमेंटाक फंडूच एलोकेट करिना जाल्यार आनी ही जी कामां आसा जावं बांदाची जावं बंदराची जावं आनी कसली कामां आसा जावं आमचे हेजी इरिगेशन सिस्टमाची ही जी कामां आसा ती पयलुची कामां आतां तरी कंप्लीट जावंक जाय 15 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सांची कामां पासून पेंडींग आसा सो ही कामां पयलू घेवपाक जाय सो तांकां फंड एलोकेट जावपाक जाय स्पिकर सर आतांच आमच्या कलिगांनूय सांगलें की RDA डिपार्टमेंटाची वर्क्स आतां 2021-22 जो RDA वर्क्स आसली ती आजून पर्यंत जाल्ली ना ती कितलीशी वर्क्स जी आसा ती इनकम्प्लीट उरलेली आसा आतां आमकां परत तितूनय आमकां सांगता की 2च घेवपाची एक आमदाराक 2च घेवपाची वर्क्स आतां ही दोन वर्क्स आसा तिवूय जावना आतां 2 वर्सां जाली गेले ते वर्स ते फुडल्या वर्साचे आनी ह्या वर्साची आतां फुडल्या वर्स येतले सो ही कामां केन्ना कंप्लीट जातली स्पिकर सर लास्ट वयता सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची एक सांगता हांगा जो सप्लिमेंटरी बजेट आसा तितून कांयच तांकां एलोकेशन केल्लें ना हांव तुमकां मुद्दम सांगता हेच्या पयलीं सांगलेलें जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकां व्हेकल्स सारक्यो ना जेन्ना ते सायटीर येता आमचे कडेन व्हेकल्स ना म्हणटा ते पर्सनल व्हेकल्स घेवन येता जावं तेंचे इक्विपमेंट्स आसपाक जाय ते इक्विपमेंट सारके ना एक साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी स्पिकर सर लास्ट की जेंकां स्टाफ आसा स्टाफूय कमी आसा तांकां हेंय ना सो जो सप्लिमेंटरी आसा तो सप्लिमेंटरी वाडोवन दिवपाक जाय आसलो आनी ह्यो व्हेकल्स बीन आसा ते प्रोवायड करपाक जाय जेन्ना आतां तुमी पळयता आसतना आख्खे दोंगर काबार करता दोंगर उजो लायता जावं आनी कितें कट करता सो तेन्ना ते पावपाक जाय ते पावत ना सो स्पिकर सर इतलेंच सांगपाक सोदता की जेन्ना सप्लिमेंटरी हें घालता तेन्ना जे डिपार्टमेंटाक खरेंच गरज आसा आनी हेच्या पयलीं आमी मांडलेलें आसा तें करपाक जाय म्हणून देव बरें करूं स्पिकर सर थोड्या जाणांनी हो बुकूच नाका म्हणून सांगलो सप्लिमेंटरी डिमांड जी आसा पळय न्ही फॉर ग्रँट्स तो बूक नाका म्हणून बी गेलो सप्लिमेंटरी डिमांड ही प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या खात्यांत वेगवेगळी गरज लागता तेन्ना ती घेवचीच पडटा आनी जर घेयना जाल्यार तें काम उरतलें पूर्ण बजेट जाय वर्सभर उरतलें म्हणून सांगता ताका कारण म्हाका दिसता थोडेशे विजय सिनियर आहा ताका सांगपाची गरज आसा न्ही सांगना युनायटेड म्हणटा न्ही आनी हांव स्पिकर सर पयलीं हांव ह्या सभागृहाक सांगपाक सोदता की 21-22 आनी 22-23 हे सलग 2 वर्सांक आमी रेव्हेन्यू सरप्लस एचीव केला हेजोच अर्थ आमची येणावळ जी आसा ही आमच्या रेव्हेन्यू खर्चा पेक्षा चड आशिल्ली आमचो रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लो दुसरी गजाल आमी दर वर्सा सेंट्रल फायनान्स मिनिस्ट्री हांणी घातलेल्या लिमिटान FRBM लिमिटात आमी बोरो करता तेज्या भायर स्पिकर सर आमी केन्नाच बोरो करूंक ना किंवां तेज्या भायर आमी लोन जी आहा पळय न्ही घेवपाकूच शकना ती लिमीट आमी क्रॉस करपाक शकना स्पिकर सर डेट टू GSDP रेशियो हे डायनामीक फिगर आसा कोविड-19च्या काळात सुद्दां GSDP हो फिगर देंवल्लो रेव्हेन्यूज नाशिल्लो बट बॉरोवींग वाडलेलें बट त्या खातीर सुद्दां म्हणजे ह्या काळात सुद्दां हो फिगर जो आशिल्लो हो मेनटेन दवरलेलो जरी आमी कोविड-19च्या उपरांत ह्या काळात पळयलें जाल्यार हो रेशियो देंवपाक लागलेलो तो जर पळयत तुमी जाल्यार डेट टू GSDP रेशियो 19-20 30.14 आशिल्लो 2021 तो 32.78 जालो आनी 2021 to 22 32.13 जालो हे वयले फिगर जे आसा स्पिकर सर हे आमी सर्टिफाय करिना हे कॅग सर्टिफाय करता कारण ते गव्हर्मेंट ऑफ गोवा करिना स्पिकर सर फाटल्या फायनान्शियल इयरान 22-23 आमी ओपन मार्केटांतल्यान बोरो जे केल्या पळय न्ही इट इज 1300 crore आमची लिमीट जी आशिल्ली पळय न्ही इट इज समथींग 4500 crores पण आमी फक्त